देव बरो दीस दिवन तुमकां सुमेस्तांक जेजू आपल्याशी सांगी लागलो, जसो तुमचो बाप दयाळ तशें तुमी दयाळ जाया. वै भाव भयणीनो, सर्गीचो देव तो पयिल्ले आमचो बाप जायचे आनी जेजूचे खरे पाटलावदार आमी जायचे, ताचे शीस आमी जायचे. आनी जेजू थंय बावार्थ दवरून बापा तावन जल्माल्लीं भुरगीं जाल्यार मात्र आमी दयाळ जावंक जाता, कित्याक बाप आमचो दयाळ जावन आसा आनी तो जडती करिना. कित्याक कित्याक म्हळ्यार जेजू क्रिस्ता थंय ताणें आमकां मोला घेतलां. कोण जेजू क्रिस्ता थंय एक जावन आसा ताका दंडन तीर्प ना, कित्याक ताच्या पातकाचें दंडन त्या जेजू क्रिस्तान वावयलां. पूण जडतेचो दीस, अखेरीचो दीस येता, जेजू परत येता. पूण त्या दीस आमी जडतेक उबे रावना बगर त्या सस्नीक जिविता पासत जेजू क्रिस्ता थंय एक जावचें भाग आमकां मेळटा. देखूनच जेजू म्हणटा, जितल्या मापान तुमी दितात तितल्या मापान तुमकां बरोवन उमथूनच्या मापान देव तुमकां दितलो म्हणून. खंडीत भाव भयणीनो, आज देव कितें आशेता? आज आशेता आमचें काळीज. सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या मनान, सगळ्या तुज्या आत्म्यान, सगळ्या तुज्या सक्तेन देवाचो तूं मोग कर म्हणून बापान आमकां उलो दिला. सगळें तो आशेता, आमचें काळीज तो आशेता, आमची मागणी उपास, आमचें कितें सकट भायलीं कृत्यां देव आशेना, बगर आमचें काळीज तो आशेता. नितळ निर्मळ काळीज देव आशेता. कित्याक जेजू क्रिस्ताच्या त्या रक्तान ताणें आमकां मोला घेतलां. आमच्या पातकाचें बारीकपण जेजू क्रिस्ताच्या कुडींत थंय ताणें घालां. मात्र न्ही आमचे शिराप, आमचे पाताक सगळें त्या कुडींत जेजू क्रिस्तान वावूंचे बरें बापान केलां. कित्याक म्हाका आनी तुका मोलाक घेवंक. आनी तो म्हणटा, जर तर आमकांच आमी दिता आसतना आमकां बरोवन उमथूच्या मापान कितें तें मेळटा भाव भयणीनो, ह्या संवसाराचें खंयचेंय न्ही, बगर सर्गीचें तें व्हडटें देणें पवित्र आत्मो जावन आसा. देवाचो आत्मो आमचे भितर निवास करचो जावन आसा. आनी देवाचो आत्मो कोणा थंय निवास करता, तो जेजू क्रिस्ता बरीच रुपांतर जाता. जेजू क्रिस्ताचें प्रतिरूप ताचें थंय येता. जेजू क्रिस्ताचो स्वभाव आमचे थंय येता भाव भयणीनो. वय कशें बाप दयाळ तशें आमी दयाळ जावंक साध्य आसा. केदाळा नव्यान जल्मून जेजू क्रिस्ता थंय भावार्थ दवरून आमकांच आमी समर्पण दिवन आमी त्या पवित्रत्म्याक घेता, तवळ हें साध्य जाता. आनी बाप आमचे तावन हेंच आशेता. जेजू क्रिस्ता मुखांत्र आमकां परत जेजू सांगून आसा, परत तुजें काळीज दी. म्हाका तुज्या निवासाक आज तुजें काळीज जाय. काळजाच्या दारार हांव बडोवन आसा. जर तर कोणी म्हजो थाळो आयकून जर तर दार उक्तें करीत जाल्यार हांव त्या घरा भितर सरतां आनी थंयसर त्या व्यक्तीक सांगता, हांव जेवतां आनी तोय म्हज्या सांगता जेवतलो म्हणून सांगलां. वय भाव भयणीनो, खंडीत आमी जेवचें म्हळ्यार एका त्या एकवटांत रावचें जावन आसा. आनी आमचें दूख जेजू क्रिस्तान काडून उडयलां आनी ताचें तें आसचें समाधान आमचें जाता. ताचें तें आसचीं तें फळां, पवित्रत्म्याचीं फळां आमचें थंय येतात. आनी आमी तशें जायचें म्हणून बापाची खुशी जावन आसा. तर आमी आमकांच पुरतें देवाच्या हातांत सोडून दिवया. आमेन.